Villagers of Arampol gathered at the Madre police station today demanding an immediate halt to the alleged prostitution activities in the Arampol beach area. Locals stated that a memorandum has been submitted months earlier, but no action has been taken. Submitting a fresh representation, residents reiterated that they don't want such activities in their village and urge authorities to act without further delay. इतिहासाचेर आम्ही एक निवेदन दिल्ले DIG, SP आणि DSP की आमच्या हरमळान आणि प्लस आम्ही ताका एक कटिंग लायल्ले हेराल्डाचेर हें जाल्लें तें कितें घडणूक जाल्या पळय हरमळान ते हेराल्डाचेर येयल्ली ती लावन आमी आतां दिल्यार आतां कितले 2 म्हयने जाले रिगार्डिंग प्रोस्टिट्यूशन 2 म्हयने जाले आमी ताका दिल्लें हें निवेदन त्या निवेदनाचेर आमी स्पश्ट सांगलेलें की आरांबोलान प्रोस्टिट्यूशन चालू आसा आनी तेचे एजंट आसात ते तांकां सप्लाय करतात ते आयज आमी राती आमी 3 जाणांक धरले ते आयज प्रोस्टिट्यूशन म्हणून आमच्या फॅमिलीन भितर सरले लोकलांच्या घरान आनी ते विचारूंक लागले तर आयज 2 म्हयने जाले हो कोणूच तेची दक्कल घेयना हे कित्याक हे कांयच सदमना आमकां हे कित्याक पासत हें जायना ते की इतले दिवन DIGक दिली कॉपी SPक दिली DSPक दिली तर हेचेर इन्क्वायरी कित्याक जायना आनी काल आमी लोकांनी तांकां धरून दिवन आतां तेंचेर खंयचे ऑफेन्स घातला आनी कितें घातला हें आमकां कांय सांगोंक ना वो ते खिसर आहात ते आमी नको पूण म्हाका दिसता जे हेराल्डाचेर पळय येयलां त्या प्रमाणे एका कोण तरी एजंट आसात बेगींतले बेगीन हे एजंटाक सरकारान सोदून काडपाचें आनी ताका धरून आमकां दाखोवपाचें नाजाल्यार आमी सगळो पब्लीक रस्त्यार येतल्यो आनी ह्या पुलीस स्टेशनाचेर आमी एडिशन हाडटल्यो कित्याक हे एजंट आसतना हेच्या आदी आमी केन्नाच आहले एजंट पळोवंक ना आहले आनी हे तर आज एजंट हांकां धरूंक मेळनात जाल्यार सरकारान कितें तें चिंतचें आनी मागीर आमी लोकांक जाय ते आमी करतल्यो जे पळय प्रोस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान टोटली चालू आसा हें ताबडतोब 8 दिसां भितर हे गव्हर्मेंटान सरकारान पुलिसांनी हे एक्शन घेवन हें बंद करपाचें आनी ना जाल्यार ह्या फुडें ह्या 8 दिसां भितर तर बंद जायना जाल्यार आमी जे पळय लोक आसा पब्लीक आसा विलेजर्स आसा ह्यो कायदो आमी आमच्या हातीन घेतल्यो फाल्यां सकाळीं सरकारान जावं पुलिसान खंयच्याच आमच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना वा आमच्या गांवच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना तुमी कायदो कसो हातीन घेतल्यात काय म्हणून सो हें म्हाका सांगून दिवपाक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता जाता तितले 8 दिसां भितर ही सगळीं जे पळय कितें चलता प्रोस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान हें बंद करपाचें आनी जे पळय तेंच्यांनी एक डायरेक्ट हेचे कॉल गर्ल्स म्हणून हें केल्लें आसा वेबसायट बी सगळी क्लियर आसा ती आरांबोल एस्कॉट म्हणून वेबसायट केल्ली आसा ती वेबसायटीचेर तेंच्यांनी लक्ष घालचो आनी ती बंद उडोवची दिसता ह्या आतां आमी आतां येयलो आमचे मांद्रे पुलीस स्टेशनाक खवयला तांकां कॉपी दिल्या म्हणटकूच ते एक 4 दीस वा 8 दीस थंय पेट्रोलिंगाक आसतले आनी तेचे उपरांत मातशे थोडे दीस जाले म्हणटकच ते थंड जातले आनी तेन्ना ती परत चालू जातली कित्याक आमी तांकां हे पयलीं वचोन थंय सायडीर आमी सगल्यांनी तांकां प्रेशर घातलेलो आनी 2-3 दीस ती बंद आसली परत आतां आसले ते तशेंच परत चालू जाला म्हणटकूच ते आतां तेचेर जाता तितली बेगीन तेंच्यांनी एक्शन घेवची ना जाल्यार पळय ह्या आदी खूब वर्सां फाटीं वास्को बायना सगल्यांक खबर आसतली आख्ख्या गोंयान तेंचें नांव गाजतालें आनी स्पेशली जेन्ना भुरगीं चेडवां आमच्या सैरिके वयताले कितें हाडटाले तेन्ना आरे खंयचे बायनाचे चेडू हे बायनाचे चेडू जालें ताका ती बाबडी खेतूनच आसना आसली आमची लोकल पूण नांव कोणाचे पिड्यार जाताले आमच्या लोकलाचे पिड्यार जाताले ती कोण धंदो करताले तेंचे जायना आसले आयज तीच गत आमच्या गांवची अशी जातली आनी सद्या ते पळय ती करतात ती एक्चुली सगळीं भायलीं आहात पूण आमच्याच लोकांनी ताका थंय दवरल्यात पूण सद्या आतां तेंचेरसून ते आमची लोकलाचेर पावल्ले आहात आनी फाल्यां हेची आनीकय वायट जातली वर्स जातली परिस्थिती आनी वर्स जातली आनी ती वर्स जावचे पयलीं ताचेर कितें तरी एक्शन जावची आनी इतलेंच आमी मागता आमच्या पुलिसा कडेन आनी आमच्या सरकारा कडेन तेजेर कितें तरी एक्शन घेवन तेंच्यांनी इतल्यान ते काबार करचें म्हणून आमकां हें दिसता की पुलिसूय तेतून इनवॉल्व आहात म्हणून
नाल्यार पुलिसांनी हे 8 दिसां भितर हे कितें ते क्लियर करून उडोवपाचें जर पुलीस तेतून इन्वॉल्व ना जाले आनी खी आहात आनी कितें आहा पळय न्हू ते पुलिसांक खबर ना न्हू जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमकां आमची help आमच्या घेवची. वाड्यान येवन आमच्या गांवांत सांगपाचें घराघरांनी व्हरून तांकां दाखोवन काडून भायर काडया आम्ही हेल्प हे आमी करता तुम्ही खाली पुलीस येवन आमच्या बरोबर रावपाचे आमकां कायदो हातीन घेवंक नाका जर तुम्ही एक्शन घेतात तेजेर जाल्यार घ्या ना जाल्यार मागीर आमी कितें करूंक जाय तें आमी करतले